करून फायदो कितें? आयज गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोली हांगा गाडी पार्क करपाक येयल्ले. अशें खूब वर्सां जालीं पार्किंग एरिया जे आसा आमी जे हांगा जे पेशंट जे आसात तेंचे कोण सोयरे येता दायरे येता आनी गाडी पार्क करपाक आमी हांगा येता तेन्ना हांगा रेस्ट्रिक्शन आहा की आमचे एरियेक आमच्या डॉक्टरांनी पार्किंग करपाक जाय. जे कोण येतात हांगा गाडी दुसरे पार्किंग लोकल लोक जे येतात आनी थंयसून जे लोक येतात तेंच्यो गाडी पार्किंग करपाक हांगा आमकां पार्किंग एरिया दिलेली आसा. आनी हांगा पळयत जाल्यार एक इतकी पार्किंग एरिया येदी व्हडली आसा तर गव्हर्मेंटान हेजी पार्किंग हेजी एरिया जी आसा ते हांगा ग्रावंडाची एरिया जी गाडी जे दवरतात गाडी पार्क केल्या उपरांत गाडयेन दवरपाक पावसान पांय दवरपाक हांगा जागो ना इतली हांगा घाण जाल्लेली आसा. तेन्ना हे गोवा मेडिकल कॉलेज जे बिल्डिंग सेक्शनाचे अंडर जे येतात आनी हे पार्किंग हे आमकां गोंयकारांक लागून तुमी कित्याक लागून बरें करून दिना. हांगा भायर पळोवंक गेल्यार VIP पार्किंग हांगा जर व्हडले मिनिस्टर येयले चीफ मिनिस्टर जर येयलो गाडी तेका फाटोफाट तेका बरे हेजेर दवरतात. चीफ मिनिस्टराक बरे गाडी चीफ मिनिस्टराक जेन्ना गाडी जेन्ना घेवन येता तेन्ना तेका बरे एरियेन गाडी पार्क करपाक दितात आनी सर्वसाधारण जे लोकल लोक जे येतात तांकां ही पार्किंगेची वेवस्था अशी आसा. आनी जे लोक डॉक्टर जे म्हणटा न्हू व्हिडिओग्राफी करपाची ना हे पार्किंगेची एरियेची आमी तुमकां दाखयल्या की भायरसून इतली परिस्थिती वायट आसा तर भितरसून कितें आसतलें हे गोंयच्या लोकांनी ठरोवपाक जाय. हांगाली व्हिडिओग्राफी करपाक भायले हे पार्किंग एरियेची आमकां समस्या जाता. आमी गाडी हाडून पार्क केल्ली आसा गाडयेनसून देवाना फुडें पांय खंय घालपाचो मोठो प्रश्न पडटा. हांगा चिखलूच चिखल जाल्लो आसा तेन्ना भितरले तुमी केल्यात ते प्रमोद सावंतान तुमकां भितरलें सांगलां पूण गोश्ट जी खरी जी गोश्ट आनी गोंयकारा समोर दवरपाक जाय. आतां व्हिडिओग्राफी जर बंद जर केली फाल्यां सकाळी भितर जर कितें इन्सिडंट घडलो जाल्यार हेका जबाबदार कोण आसतलो. म्हणजे तुमकां जाय तशें तुमी वागपाचें तुमकां जाय तशें करपाचें हे प्रमोद सावंतान मातसो विचार करपाक जाय. तुका लायली जी उखळ्ळी लायली ताळ्याक अशी जावंक फावना. ह्या लोकांक कितें सुख सुविधा जाय न्ही ते प्रमोद सावंताक पगार कोण लोक टॅक्स पेयरूच दिता. प्रमोद सावंत बळसांतले पयशे म्हणिना. ताका लागून ही गरज आसा. जाय थंय 1000 कोटी थंय 500 कोटी हांगा थंय 200 कोटी थंय 300 कोटी नाका थंय मोडू नाका पयशे. गरज आहा एकाच मोड ह्या पुतळ्याक पयशे मोड त्या पुतळ्याक पयशे मोड. हांगा गरज कोणाक आसा गोंयकारांक गरज आसा थंय जाय. हांगा असलो हांगा पळोवंक जाल्यार चिखल इतलो जाल्यार हांगा सांजची गाडी जर उबी केली जाल्यार सांजची गाडी तिनसांज जळारी कितले आसतले ते प्रमोद सावंतान विचार करपाक जाय. डॉक्टर म्हणून तुका जडीबुटी डॉक्टर जर एक आमचो हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर किंवा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया किंवा सेंट्रल मिनिस्टर हांगा येवपाचो जर आसा आनी हांकां गव्हर्मेंटाक जर कळ्ळें जाल्यार हांगा ताबडतोब हांगा न्हू हांगा डांबर घालतले बरी एरिया करून दितले. तेन्ना हेंचे व्हडले VIP जे कोण येतात तांकां दाखोवपाक कित्याक लागून सगळो न्यूज चल्लो न्हू आज तक जे वयले नॅशनल चॅनलां जी आहात न्हू ती कवर करतात आनी हांगाले जे लोकल जे लोक आसा तांकां हे एक्चुली ही अडचण जाता. हे सरकारान BJPच्या सरकारान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांगा त्या दिसा येवन गेल्लो तुमकां खबर आसा की तेका सुद्दां हांगा भान ना की बाबा आपले एरियेन हे अशें चलता म्हणून. आतां म्हणटले ते पावस पडटा आतां पावसान तुमकां आमकां करून दिवं शकना. आतां हे जवळ जवळ 5 ते 10 वर्सां जालीं हे अशेंच चालू आसा कोण लक्ष घालिना. तेन्ना हांगा जे कोण कोण येतात न्हू थोडे अंधभक्तूय आसतले अंधभक्त कोण BJPचे आसतले तांकां हांगा कांय दिसना हे अशें जालेलें आसा म्हणून. तेंचे कडेन आमी मागिना तांकां त्रास जाले न्ही जर ते सांगचे ना कित्याक सरकार जे करतात न्हू तेंचे बरें करता अशें तरी दिसता. एक गोश्ट जाली जेन्ना तुमी सगळें उचलून धरलें बरें. आतां हे आमकां पार्किंगेची आमी अत्यंत गरज आसा. हांगा जी एरिया हेंच्यांनी सुदरपाची आनी बरें पार्किंग दिवपाचें म्हणून हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता. थँक्यू.
हं.